Carmel Kiran, Samsara Pargata, Sada Devi Kiran. Zaun kami sampurn holo dila sumyan, Tervavur ya zaun kam chetaran. Utranchi up, tatwanchi dham, Pavo kuncha kuncha khar gaman gaun. Utranchi up, tatwanchi dham, Pavo kuncha kuncha khar gaman gaun. Devik misa hadu desa, Hasil zaun tache povitna, Carmel Kiran, samsara pargata, sada devi kiran. Carmel Kiran, zaun kami sampurn holo dila somya, parma purya zaun kam chetaran. Carmel Kiran. Pahile vasa nirgaman pustakantle. Muizen mule, devak mule, bore, hau Israeli tansarshin osun, tankan shen sangta. Tumcha purvazancha devan, maka tumche shen dadla. Punti maka visarteli, tache nao kite. Tedna hau tankan kite mun sango. Devan muizek mule, zo hau asa, tosu hau. Ani fude ulon tane mule, tume Israeli tang. Ashen sangong zai. Hau asa, hane maka tumche shindadla. Uprandevan muizek mule, tume Israeli tang ashen sangong zai. Sarveshwar, tumcha purvajanso dev, dev Abrahamaso, dev Isaacaso, dev Jacobaso, hane maka tumche shindadla. He muje naun da sadankar, ani fudlo sarv santati. Yaste naman maka ulo martelio. Wosan Israel lokacha malgadang ektainkar, ani tankan sangu, Sarveshwar tumcha purvajanso dev, Abrahamaso, Isaacaso, ani Jacobaso dev, maka dishtik padlo, ani tane maka mule. Karen saun tumka laksh dila, ani jenkite Egyptan tumka karta, te hame tumka poleila. Dekun tumcha Egyptantla kashtantli bahir kadun, anin Kanan garacha, Hittitancha, Perizitancha, Hivitancha, anin Jebuzitancha deshak, mou anin dud valta tya deshak varung hame nirdar getla. Teen tuji utrai kateli, anin tu Israel lokacha, malgade ansom Egyptacha raya sarshin vos. Anita Kavashen sang, Sarveshwar Hebrevanso Dev, Amkam Vetla, Anyatami, Teen Disanji Vat Solon, Aran Nandosung, Anitai Sarveshwaram Chadevag, Bali Beton, Tume Amkam Sudung Zai, Pun Egyptaso Rai, Apnageka Balist Hatan, Bolkela Shivai, Tumkam Osung Sorson Naman Hounzana. Dekun hau muzo hat ubar talo, ani sarva jinsanchi ajapankar, Egyptak shiksha laitalo, tyau pranto tumka vasong sortalo. Devache utar hai. Jiz balkatai muja mogacha bhavon ani bainino, pahile vasap aiche, nirgaman granthantle ami aikale. Devu, Moisek dharta Israel lokak Egypt karacha davlit taono sutom. Pun je aiche vasalami vasap somzai de tara hacha pile so a day somzon chembo garjeche. Azami so to a day nirgaman grantantlo so to a day aikalo kale consadami sakaile tizanantu. Tisro adhyay. Tisro adhyay nirgaman pustakant Moise chen apone. Moise ek dev vista apoita. Ani ai chavanjalant Moise ek dharta. Tar apone ani misau he sangat ami somzalyar Moise cha apone ani misau vishant todo ni alkurungam ka zata.
मुयजेच्या पोवणें जें तिसऱ्या अध्यायांत बी वर्चिलां हटसेंचे बरी मुयजे ताच्या मांवांचे बकरे घेवन होरे पर्वता गेल्लो थंयसर आमी जाणाव जळत्या बोल्यांत ताका आयकलो आवाज मुयजे मुयजे तेणें दिश्टकोण आयली लागीं सरा नाका तुजो वणो काड तो रावल्लो जागो तो पवित्र तोडो नियाळ ह्या वाक्याचेर जळत्या बोल्यातावन आयकता आवाज मुयजे मुयजे लागीं सरा नाका तुजो वणो काड कित्याक वणो ताणें देवान वणो काड म्हळें कित्याक वणो काड म्हळें तुमी म्हणूंक पुरो नेक्स्ट सेंटेन्स म्हणटा तो जागो पवित्र त्या देखून गी आमी हांगासर पुरा वणो काण भितर येता थोडे पडी वणो काण भितर येता आसतना खंत भायर कोण व्हरता गे म्हणून कित्याक वणो ह्या पोरण्या तेस्तामेंतांत वणो काडच्याक अर्थ कसलो केवल पवित्र जागो म्हणून मात्र गे खरें आमी पळयता आमच्या ह्या इस्टर्न कल्चर म्हणटा आमी पूर्व संस्कृतींत पवित्र जाग्याक येताना वणो काडच्यो जे क्रिस्तांव करतात आमचे अक्रिस्तांव भाव हिंदू भावूय करतात हें खरें हें पवित्र जागो पूण पवित्र पुस्तकाक हें विशेश अर्थ आसा आमी क्रिस्तांव देवळाक येता आसतना वणो काडटा जावंक बरो पूण जर तूं युरोपाक वस गल्फाक वस थंयसर कोणी वणो काडनात त्या देखून थोडे पोटी गल्फ वतावन युरोप वतावन आयिल्ल्यांक हांगासर भारतांत वणो काडूंक कस जातात तर वणो काडचो म्हणल्याचो अर्थ कितें एक अर्थ पवित्र जागो आनी त्या देखून आमी वणो काडच्यो म्हणून पूण आनी एक अर्थ आसा भोव गरजेचो जें कितें पोरणो तेस्तामेंत सांगता आमकां आधुनीक काळार आमी जाणाव जागो विकत आसतना आधुनीक काळार आमी जागो विकत आसतना कितें करता चिंत्या म्हाका एक जागो तुका दिवंक जाय तूं म्हजे तावन जागो घेताय पयलें तूं कितें विसरताय कितें विसरतात डॉक्युमेंटां विसरतात करेक्ट डॉक्युमेंटां समा आसात की म्हण पळयतात आनी उपरांत जागो विकत आसतना तुजे पयशे हांव काण घेतां आनी म्हजी डॉक्युमेंटां दिता आमकां खंय जागो काणून दिवंक जायना न्हय जागो दिवंक जायना डॉक्युमेंटां मात दिवचें ओनरशीप आमी दिता डॉक्युमेंटार म्हजें नांव आसा हांव तें डॉक्युमेंट तुका दिता तुजे पयशे घेता आनी अशें जागो विक्रपाक जाता म्हजें ओनरशीप तुका वेता तें दिल्या उपरांत डॉक्युमेंट दिल्या उपरांत हांव त्या जाग्याचो वारेसदार न्हय ओनर न्हय पोरण्या तेस्तामेंताच्या काळार डॉक्युमेंटां नातिल्लीं पोरण्या तेस्तामेंता वेळार कितें करूंक जाय आसलें चिंत्या म्हाका जागो विकूंक जाय तर हांवें कितें करूंक आसलें म्हजी वाण काडूंक आसली आनी म्हजी वाण ताका दिवंक आसली ती वाण तुका दिता आसतना म्हजी वाण तुका दिता आसतना म्हजो ते म्हजें हक्क गेलें ते हक्क तुका आयले म्हजो जागो तुका गेलो हें पोरण्या तेस्तामेंतांत आसलें खंयसर आयकता हांव हें रुताच्या ग्रंथांत चवथो अध्याय सातवी ओळ रुत बूक ऑफ रुत चॅप्टर 4 वर्स 7 वाचता आदीं इज्रायलांत हो रिवाज आसुल्लो विक्रपचो ह्या विनिमयाचो वेव्हार दड करूंक विकप्यान आपल्या पांयाची वाण काडून मोलाक घेवप्याक दिवंक जाय आसले पवित्र पुस्तकांतले तर इज्रायलाच्या पद्दते प्रमाणे जागो विकचे म्हळ्यार एकल्यान ताची वाण काण आनी एकल्याक दिता आसतना तो ताचे हक्क होगडायता दुसऱ्याक दिता आयच्या काळार वणो बदली करनात जाग्या खातीर वणांनी ते दितात तें दुसरी गजाल ती दुसरी गजाल पूण आतां मुयजेक वणो काड म्हळें कित्याक मुयजेक वणो काड म्हळें तोय ताचें स्वाधीनपण आसलें म्हळ्यार आपणेपण ताचें पोजिशन आसलें जावंक बरो ताचें धैर्य ताचो अहंकार ताचो गर्व कित्याक म्हळ्यार दुसऱ्या अध्यायांत आमी आयकता
एक पटी मोइजे भायर येता आसतना एकलो इजिप्तकार आनी एकलो जुदेव लडाई करून पडटले. मोइजेक राग आयलो, ताणें कितें केलें, इजिप्तकारा धरलें, एक मार दिलो, इजिप्तकार पडचा. रेबेर ताका पुरलो तें मोइजेचें धैर. आतां देवान पळयता आसतना मोइजे म्हणोंक पुरो, म्हजे कडेन धैर आसा, म्हजें बळ आसा म्हणोन मोइजेक म्हणटा, देव वाणो काड, म्हणजे डिसपोजेस युअर सेल्फ. तूं तुजें म्हणटाय कितें, आपणाचें म्हणटाय कितें तें सोड, तुका म्हजेंपण दिता. त्या देखून मोइजेक इजिप्त रायाक, इजिप्ताच्या फरावे रायाक चे कडेन उलोवंक सकलो तो, ताच्या बळान न्हय बगार देवाच्या बळान. आतां देवाचें बळ जाय जयतर ताणें आपणाक ना करूंक जाय, आपणाचें म्हणलें दवरूंक जायना. त्या देखून पयलें वसाप आज जेदना मोइजेन आपणेपण सोडता तो, आनी उपरांत देवा लागीं म्हणटा आबळे हांव सांगा, मोइजेचें मिसांव प्रारंभ जाता. मोइजेचें मिसांव प्रारंभ जाता न्हय ताच्या बळान, मोइजेचें मिसांव प्रारंभ जाता देवाच्या बळान. त्या देखून आयच्या वचपाच्या निमाण्या वाक्यांनी, पयले वचपाच्या निमाण्या वाक्यांनी आमी आयकलें, तो फारो राय तुमकां सोडचो ना, तो कठीण काळ जसो, पूण फारो राय सड बळा देगी ह्या दळबरांचो सर्वेस्पर सड बळा देगी म्हूण तूं समजतलो. मोइजेन जायतीं ऑब्जेक्शनां घालीं. कसलें ऑब्जेक्शन? त्या ऑब्जेक्शना पैकी एक, म्हाका धाडी नाका देवा, म्हाका समा उलोवंक येना, म्हाका घाग येता. देवान ताका पयस दवरून अण्णे एकल्याक बऱ्याक विसलो ना, फ्लुएंटली उलोवच्याक एकल्याक विसलो ना, बगार घाग येवच्या मनशाक तें विसलें. कित्याक? जें कितें आयच्या पयले वसवांत आमी आयकता तें मिसांव तुजें न्हय देवाचें. जर देवाचें मिसांव तर देव ताका बळ दिता, पूण तें बळ मेळच्या खातीर पयलें आय मस्ट डिसपोजेस माय सेल्फ. त्या देखून जी आमी ह्या देव टेंपलाक येता, वणो खाण येता, न्हय खाली पांय येवचें म्हूण मात तुमी चिंतचें, बगार सोम्या म्हजें आपणेपण हांव ना म्हणटा, तुजेंपण म्हाका दी. खोल्या पुरबायचें चिंताप हें, बोवा पुरबायचें चिंताप. आज तुमी हें चिंताप घरा व्हरूंक जाय. हांव हर एक पटी देवाच्या मुखार येता आसतना हांव येतां सोम्या खाली पांयांनी आसा, म्हाका म्हजें आपणें पोट सोड. आपणेपण म्हळ्यार जावंक पुरो न्हय, म्हजें म्हजी आस्त बोदीक न्हय, तें कितेंच न्हय, बगार म्हजें तें आंतरीक आपणेपण तें हांवें सोडूंक जाय. आनी तेन्ना देव म्हाका ताच्यापणान, म्हणजे हीज डिवायन स्ट्रेंथ ही फील्स मी. हें अक्रिस्त भाव थंय तांचें गूण चिंताप आसा. हें जायते पोटी हांगा आमचे अक्रिस्तांव भाव पुणशेताक येतात, हांगा सरमुखार रोवन पयलें वणो काडटात, वणो काण नमस्कार करतात, परतें वणो घालून वेतात. ते कितें चिंतात हांव नेणा, पूण पोरन्या तेस्तामेंता प्रमाणे जें कितें आमी समजूंक जाय, जें हांव वण काडटना ताचो अर्थ इतलोच. तर वणो घालनी तुवें चिंतयेत, सांकेतीक रितीन, सांकेतीक रितीन हांवें चिंतूंक जाय, जें म्हजें आपणेपण म्हणजे म्हजेंपण हांव सोडटां, आनी तुजेंपण म्हणजे सर्वेस्परा तुजी दया आनी तुजें बळ हांव घेतां. आनी असलें बळ घेवन हांव म्हज्या मिसांवाक येतां. जशें मोइजेक फारावेराय लागीं धाडलें इजिप्त घरांक सोडूंक, म्हाकाय धाडटा देव म्हज्या मिसांवाक, सालत्या मिसांवाक, म्हाका एक याजक जावन सेमिनारींत शिकोवंक, लोकांक लागीं उलोवंक, दोतोनीच्या टिचरींक शिकोवंक, हें म्हजें मिसांव. तुमकां तुमच्या तुमच्या घरा जावंक पुरो ल्हान ल्हान समस्ये, व्हड समस्ये या इतर आमच्या सालत्या जिवितांत येवचे ते समस्ये फूड करूंक तुजें बळ पावना, ताचें बळ जाय. त्या देखून ताच्या बळान आज आमी आयल्या बाळूक जेजूचें बळ घेवंक. त्या देखून तें बळ जेजू सदांच दिता. आनी त्या देखून आयच्या वांजलान कितें आमी आयकलें, येया तुमी म्हजे सरशी, कश्ट तलेनो आनी वजन भोगतल्यान म्हजें लागचें केया. कित्याक हांव तुमकां बळ दितां, तुमच्या बळान तुमकां मेळचें कितें, वजन आनी दूख आनी समस्ये. हांव म्हज्या बळान, म्हज्या हिकमतेन, म्हज्या चालकतेन हांव करतां तें करी जय. हांवें कितलें म्हाका देवान बुदवून काय दिल्या ती हांवें वापरी जयस, पूण
देवा लागीं हांव भेटता आसतना सांगूंक जाय म्हजें चालाकी वनपण म्हजी बुदवंतकाय कित्याकच उपकारना, मोयजेचें बळ कित्याकच उपकारना. बदलाक मोयजेन देवाक सही केली. तूं कोण देवा म्हूण ताणें विचारलें. हांव सदांच तुजें सांगता आसो देव, काल आतां आनी सदांच. तस तुजेच पळोवंक आज हांगासर आसा. काल आज आनी आतां म्हाकाच आमी ताका, आमकांच आमी ताका समर्पण दिया आनी ताचें बळ आमी घेवया. आज आमी परगवंद वावुरकरच्या आमच्या भाऊ भयणीचो उगडास करता. तांचे खातीर हें मिसाचें बलिदानी भेटयता. जायते आमचे परगवंद भाऊ भयणी आसात. सर्तव गल्फ गांवांनी हांव रितीर दिल्यात. जायत्या गल्फ गांवांनी, सौदी अरेबिया एक सोडून, हांव पळयतां थंयसर आसची भक्त आमच्या गांवांत समेत ना. आमच्या गांवांतच उणें, थंयच्या परगवांतल्या लोकांक ती भक्त चड. कित्याक ती जाणात तांच्या बळान थंय कांय करूंक जायना. बागार देवाच्या बळान मात्र वावर करूंक थंय गेल्यांत, त्या पोटाचो ग्रासा खातीर गेल्यांत. आनी त्या देखून देवाच्या बळान हें आमकां परगवांत म्हणजे परकी देशांत, आमचो देश न्ही आसले कडेन आमकां आमच्या पोटाचो दिसपोटो ग्रास जोडूंक आमकां सक्तांव आमी म्हणून ते चिंतात. त्या देखून जायते जण हरएक आमिसाक, जायते जण इगर्जेची भेट अशें इगर्जो थंय ना तरी इग पब्लीक वर्शीप कश्ट तरी ते वेतात. म्हणजे ती भक्त कित्याक देवा तावन मात्र हें साध्य, आमचें तावन असाध्य. जर जेजू आमचे पक्षेक आसा तर कोण आमकां विरोध रावात. सांत पावलाची उतरां हीं बोवा पुरबायेचीं उतरां. जर देव जेजू आमच्या पक्षेक आसा तर, न्ही म्हजें बळ म्हज्या पक्षेक, बगार जेजूचें बळ म्हज्या पक्षेक आसा तर कोण म्हज्या विरोध रावत. हें चिंतप आज आमी घरा व्हरया. आनी आमकां आपयल्लो देव, म्हाका ह्या जग जावन आपयल्लो, तुका एक काजारी स्त्री जावन, एक सिस्टर जावन, एक अंकवार जावन, कोणी जावन तुका देवान आपयल्लें, तें देवान ताचें बळ तुका दिलां. तुजें थंय आपणेपण सोडलां, दैवीकपण तुवें आपणायलां. आनी ह्या दैवीकपणान तूं फाटी वेता आसतना तुज्या मिसावांत खंडीत तस्सू देव, तस्सू जेजू बळोक तुका आदार आनी बळ दितलो. अशें जावं, आमेन. वंदन तुका बेसावांचे गाल वळय कुरपे जर वेंगे तुझ्या सदा सांबाळ दोबो. बेसावांचे गाल वळय कुरपे जर वेंगे तुझ्या सदा सांबाळ दोबो. जेजू बालका.